like, subscribe, and get notified. Borim truck owners ended their protest on Thursday after mining company assured them of implementing a queue-based rotation system for allocating trips to transport iron ore pellets. The protest, which began on Wednesday, was resolved following a meeting convened by the Ponda subdivisional magistrate and subdivisional police officer. ट्रकाचे कितें आशिल्ले ते पर्सेंटेज क्लॉज आशिल्ले आमी तो डिमांड केल्लो की 25% जी क्लॉज घातला तो तेणी रिजॉल्व करचो म्हणून तो तेणी रिजॉल्व केलो आनी जशें तेंचे पयलीं चलताले नंबर वायज ते ट्रक आतां 118 आनी ते थोडेशे आनी एड जावपाचे आसा ते कंटिन्युअसली नंबर वायज चलतले. सो फाल्यांच्यान ट्रान्सपोर्ट सुरू जाता. हय फाल्यांच्यान ट्रान्सपोर्ट सुरू जाता. डिमांड घेवन आयली आनी आमचेच गांवचे भावचे थोडे आसात ते हांगसर ट्रक चलयतात सो तेंचेय कितें इशू आशिल्ले ट्रका बाबतींत म्हाला बाबतींत ते सॉल्व करपा आशिल्ले आमकां. प्लस कंपनी जेन्नाच्यान हांगसर इस्टाब्लीश जाली तो मेरेनच्यान पोल्युशनाचेर ह्या कंपनीन कांयच भर दिली नाशिल्ली. ती आतां आमी तोय पॉयंट आमी हांगा तेंचे कडेन मांडलो. आनी एक दुसरी गजाल म्हटल्यार गांवचे भुरगे हांगा काम करतात आनी जे कोण रिटायर्ड जाल्यात तेंचोय बी ते पॉयंट आमी हांगा घातलो. जे भुरगे आमचे पळय डेली वेजीस आतां ते कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर घेतले म्हणटा घेतल्यात तांकां म्हणजे आमचेच गांवचे भुरग्यांक तिशे माझे तळवळे भुरग्यांक तेणी सॅलरीन वेटेज दिवची म्हणून आमी 15 ते 25 हजार आमच्या भुरग्यांक दिवचे अशी म्हणून मागणी केल्या. तेजे नंतर आमी जेन्ना वेकन्सी जाता ते म्हणटा वेकन्सी जातकीर आमचे एक्झिस्टींग भुरगे जे आसा प्रेजेंट एक्झिस्टींग भुरगे जे आसा तेजे सकल ते तेंचे पोस्टार येतले आनी ते कंपनी अंडर फिक्स जातले अशें म्हूण ते सांगतात. आनी तिसरी गजाल पेन्शनरांची ते पेन्शनरांचोय आमी डिमांड घातलो तेन्ना ते म्हणपा लागले की पेन्शनरांक जितलो अमावंट जाय वाडोवन तोय बी आमी तांकां करपाक जाता फक्त तेणी आपल्याक एप्लिकेशन दिया म्हणून सांगलां ते आमी फुडें व्हरता म्हणून सांगलें.